आर्ताक स्टार्ट करता करता अमेयाची अशी अपेक्षा जाली की आमी सिडी काडुया. सिडी काडटा म्हणटकच जाली आमची तयार सगळी जाली, सिडी काडली. ती सिडीक सगळ्यांनी भरपूर वाव दिलो गोंयभर. रोखडे की 2 वर्सां वचनाका परत आमी दुसरी सिडीची तयारी केली, तेय सिडीक बरो खोप आयलो, सगळ्यांनी बरो आमकां वाव दिलो. आनी तिसरी सिडी टायमार म्हाका अमेयाचेर म्हाजें अशें डिस्कशन की आमी सुरेश वाडकर सो घेवन तांकां सो घेवन जर आमी सिडी काडली जाल्यार कितें हें आसा, म्हणजे तेंचे वॉयसीची क्वॉलिटी आसा ती एक वेगळीच आसा. आनी जाता जाता मागीर जालें म्हणटा हांव म्हणलें म्हजें कंपोजींग आसा तर रेडीच आसात ती, सो तूं तुजी तयारी दवरी. मागीर आमचो प्रद्युम च्यारी जे बाकी बाकी ग्रुपाचे जे सगळे वांगडी आसा सो तेंच्यांनी सगळ्यांनी आमकां बरो सपोर्ट केलो आनी हे फावटी सिडी इतली बरी तयार जाल्या की तेजी लेवलूच एक खंय तरी वेगळे हेजेर पावल्ले कडेन आसा. आनी 24 तारखेक तेजें इनॉग्रेशन जावपाचें आसा, बरे बरे प्रोग्राम सगळे जावपाचे आसा हें तुमकां पयलींच सगळ्यांक सांगलेलें आसा. तेन्ना ही सिडी सगळ्यांनी घेवची, बरे तरेन आयकची आनी तुमकां ती खरेंच आवडटली हितूंत मातूय दुबाव ना.